In a revolting and shocking incident, the case has come to light of a brother who raped his minor sister on Raksha Bandhan when she had come to tie a Rakhi to him to protect her. It has also come to light that he has been raping his sisters for the last 5 years. When one of the sisters told her mother, the mother said, "We can't tell anyone and we can't do anything since he is the breadwinner." He put kerosene on one sister when she refused to have sex with him. She was saved by the elder sister. This time he has beaten one sister so badly with a club that her legs are badly injured. Activist Pratima Coutinho has demanded his immediate arrest and a complaint has been filed at the Kpem police station. Listen to the horrific tale. Now the girl, the victim, is 17 years old. When she was 12 years old and she was going to the school in Gaonkar Wado, स्कूलात वताले तेन्ना खंय हो जो भाव आसा ताजो, हो भाव जो आसा 26 वर्साचो, तो लेबरारचे काम करता, चिरे कातरपाचे, चिरे घेवन कातरपाचे, रायट, चिऱ्याचे काम करता. तो खंय एक दीस रातचो खंय आयलो आनी ह्या भयणीक सांबाळलो. तेन्ना ते 12 वर्साचे आशिल्ले. त्या तूं सॉफ्ट ड्रिंक हाडला म्हणून, आनी भयण्यो धाकल्यो न्ही, 3 जाण भयणी खंय, आतां एकले आसा 21 वर्साचे, हे आसा 17 वर्साचे आनी धाकले आसा 15 वर्साचे. भयण्याक न्ही सांगले खंय आनी ह्या भयणीक खंय तेणें सॉफ्ट ड्रिंकांत कितें तरी घालून दिलें. ना वी डोंट नो, तेका हॉट ड्रिंक घालून दिले, टॅबलेट दिले, कितें तरी नशा दिली खंय आनी ताका जायना जालें. त्या खंय चलयेक सांगलें खंय चल रावंडाक या. रावंडाक म्हणून ताका एक होपटेंत व्हेलें. होपटी म्हणल्यार खंय तें एक सेक्युरिटी, जे फॉरेस्ट एरिया आसा ती गांवकार वाड्यार थंय मरे सेक्युरिटी आसता, जे फॉरेस्टाचे गार्ड्स आसता पळय, तांकां खंय रावपाक ती खोपटी आसता. त्या खोपटेंत ताका व्हरून खंय रातचे खंय ताजी आबरू काडली, ताका पिड्यार केलें, ताजेर बलात्कार केलो, ताजेर रेप केलो. आनी जेन्ना रेप केलो तेन्ना ती चली वॉज रिलक्टंट, तें रडपाक लागलें खंय. ताका सोंसपा जाय जाली, इतलें दूख जालें म्हणून तेणी खंय सोंसपा जायना म्हणून तें खंय रिलक्टंट आशिल्लें, पुश करतालें. ताणें सांगलें खंय कांयच जायना म्हणून. वेन दॅट गर्ल वॉज इन द पूल ऑफ ब्लड, शी टोल्ड इट्स मी कितें केलां, कितें काय म्हणून दुखता. तेन्ना ताणें सांगलें खंय कांय जायना, 2 दिसान तूं निवळतलें. तेन्ना आय थिंक ही वॉज समवेअर 22 or 21 years old. मागीर खंय एवरी वीक ही स्टार्टेड रिपिटेडली डुईंग दीस. घरा कडेन सांगप खंय बाजारां वता, एपार हाडपा वता आनी ते चलयेक घेवप खंय आनी त्या खोपटें वचप खंय, रेप करप, हाडप खंय. चड जावपाक लागलें म्हणून ती चलयेक सोंसपाक जायना जालें. तेणें आपल्या आईक सांगलें खंय घरा कडेन, आई अशें अशें भया करता, बाई अशें करता गे म्हाका, आनी म्हाका हें करता गे, म्हाका जायना गे सोंसपाक. कॅन यू बिलीव, आवय आनी फॅमिली सांगता की ताका आवाज जाता की हें कोणा सांगपाक वचनाका, आमी 8 जाणां आसा, तो एकलो पुसता आमकां, तो आमकां जोडून हाडटा, ताजे कुस्तार आमी जेवता खाता, नाल्यार आमी उपाशी पडटलीं. सो इतले पथेटीक म्हणल्यार. देन देर वॉज टायम वेर शी वॉज 15 years old. शी टोल्ड हर ब्रदर, इट सिम्स आय वील गो एंड टेल युअर थिंग्स टू एवरी वन नाव. ताणें कितें केलें खंय, ही इज टू इट्स इन बिफोर हॅविंग गेटिंग फिजिकल, ताजे कडेन फिजिकल जावपाचे पयले खंय नागडे करतालो आनी फोटो काडटालो, आनी फोटो खंय ताजे मोबायलांत सगळे सेव आशिल्ले. आनी एवरी टायम यू वूड टेक देम एंड टेल हर, इट सिम्स हांव हे फोटो वायरल करतलो, हांव हे वाड्यार सगळे वायरल करतलो, तूं म्हजे बरोबर न्हिदना जाल्यार. वीट दिसता आयकून आनी उलोवपाकूच वीट दिसता. एक स्वता रक्ताचो भाव, पोसलोलो न्ही, स्टेप ब्रदर न्ही, रक्ताचो एकूच आवयच्या पोटांतल्यान येयल्लो भावान एक भयणीची आबरू लुटीत आसा, मायनर. तितलेंच न्ही खंय, आतां खंय फाटले धाकली भयण आसा 14 वर्साची, आतां ती 15 वर्साची जाल्या. 14 वर्सां आसतना खंय तेणी सांगलें की हांव भयणीक हाडपाक वता, खंय तरी ते गेल्ले. होच भुरगो, तांचो भाव, ताका हाडपाक म्हूण गेलो. हाडपाक म्हूण गेल्यार खंय रात जाली, 9:30 जाली, 10 जाली, खंय गेल्या म्हणून खंय बोवाड जालो. तेन्ना खंय हे चलयेन, हे जे 17 वर्साची चली आयज म्हजे बरोबर आयल्या केपें पुलीस स्टेशनांत कंप्लेंट दर्ज करपा खातीर, तेणे खंय ते डायरेक्ट ते खोपटेन गेले. खंय तेणी सांगलें की घरा कडेन आपणाक खबर आसता खंय आसा. ते खोपटे कडेन गेल्यार खंय हेजी बायक आशिल्ली खंय भायल्यान, ताजी डिओ बायक पयली खंय भितर गेले आनी तेणे खंय ताका मारलें. हे 17 वर्साची भयणीन खंय भावाक मारलें आनी धाकली भयणीकूय मारलें. कितें चल्लां काय म्हणून. धाकली भयण 14 वर्साची थरथरपाक लागली. म्हणल्यार आपणाक खबर ना, भय्यान म्हाका हांगा हाडलां. आनी मागीर खंय ताणें घरा कडेन वचून बोवाड केली. आतां कितल्याय फावटी खंय तेणे आवयक सांगू, घरा सांगू, ती आवय आनी घरांतली म्हणटा खंय ना तो एकलो जोडटा, आमी 8 जाणां आसा, आमचे 7 जाणांचे पोट तो भरता, हे बोवाड करप ना, हे कोणाक सांगप ना, हे सोंसून घ्या. आतां ह्या चलयेक सोंसपाचें म्हणल्यार कितें जालें म्हणल्यार गेले त्या खंय 2 म्हयने पयलीं खंय ते खंय ताजे बरोबर कुडे येना म्हणून खंय ताजेर पेट्रोल घातलें, केरोसीन घातलें खंय
आणि व्हडली भयण जी 21 वर्साची आसा तेणे खंय वचून तें स्टॉप केलें आनी तेणे ताका भायर व्हरून सांबाळलें. तेच न्ही खंय अनेक दीस अशेंच खंय मारत मारत खंय रानांत व्हेलें. बायकार बसयतालो खंय ब्लॅकमेल करतालो. सुण्या भाशेन कोण जनावरां मारपाना तशें ताका व्हरतालो खंय आनी थंय खंय ताजेर रेप करपा लागलो. तें आयकना जालें म्हणून खंय ते रानांत धांवपा लागले. सोंसपा जायना जालें ताका. सो ताका खंय म्हणपालो चुंदरी घेवन तुजी चुंदरी घेवन हांगाच गडफास हे तुका लायतलो आनी लोकांक सांगतलो की तूं जीव दिलो म्हणून. दॅट नायट इट सिम्स द गर्ल एस्केप्ड. दीस गर्ल हे गांवकार घरांतली चली आमचे केपें गोंयचे ते धांवले आनी रानांत खंय अडेज देखून राती ते रानांत आशिल्ले. मागीर ताज्यान जायना म्हणून ते खंय तरी आतां कोण तरी एक बायल बरी ना नेसाय म्हणून तिजे कडेन रावपाक म्हणून खंय कोणे तरी एक कावन्सिलर आसा आग्नेल म्हणटा तो केपेचो आग्नेल कावन्सिलरान खंय ताका थंय व्हरून दवरलो कित्याक एका घरा कडेन हॅरेसमेंट जाता म्हणून. थंय गेल्यार खंय आतां पळय रक्षाबंधन दिसा खंय ताणें खंय त्या फॅमिली फ्रेंडाक गणेशाक सांगलें खंय गणेश मातशे भयणीक घेवन यो रक्षाबंधन रे राखी बांदपा जाय म्हणून. इन गूड फेथ खंय कितेंय जावं ताका मनीसपण ना पूण भयणीन म्हणलें खंय राखी कापयला 3 भाव आसा न्ही घरा कडेन तिका राखी बांदून मॅडम आपूण येता म्हणून गेलें. आयले खंय सांजचे 7 पावल्यार खंय ताका खंय हॅरेस करपालो. हेणे ताका विचारलें काय पळय तुका बॅड हॅबीट आसा तूं तांकां मागीर बलात्कार करता तांकां यूज करता. ताका उतर दिलें की आपूण अशें करपाना गणेश तूं घेवन यो रक्षाबंधन करून ताका सकाळीं धाडटा. घरा कडेन आयल्यार खंय सांजचे खंय परतून खंय ताका म्हणपा लागलो कुडेन तो म्हाका न्हिदपाक जाय. कसलें बुरसो आनी ते चलेन ना म्हणलें खंय ना तुवें कितें सांगिल्लें आतां हांव कित्याक लागून आयला राखी बांदपा राखी बांदी काय मॅडम तांपालो खंय तिगाय भयण्या कडल्यान राखी बांदून घेवपा ना पालो खंय. आनी खंय तरी गेलो आनी पिवन आयलो आनी रातचे 9:30 खंय लाकूड घेतलें तें आयकना म्हणून आनी लाकूड घेतलें खंय आनी ताका मारलो इतलो मारलो की ताजे दोनी पांयाच्यो पॅक्टाच्यो कात्यो गेल्ल्यो आसा. ताजे पर्सनल पार्ट्स आर डॅमेज. शी कुड नॉट वॉक. वेन शी केम टू माय हाऊस शी वॉज लडकोळत आयला ते ताका घेवन आयला गणेश. नेक्स्ट मॉर्निंग गणेश कॉल मी एंड सेड मॅडम प्लीज ही मातशें मॅटर घे. पयलें आयकून म्हाका वीट आयली. दुसरें म्हणटा म्हाका चुरचुरे दिसले आनी तिसरें म्हणल्यार गोवा खंय हेड करता. आतां हांव घेवन आयला ताका आमी लेडी पुलीस ऑफिसरा कडेन आसा. आतां अवदा बाय जी आसा NGO शी वील बी कमींग रिकॉर्ड जातले स्टेटमेंट. तशेंच सर्च करपाक पुलीस जीप ऑलरेडी पावतली आतां ताका सोदपाक गेल्ले आसा. तो खंय चिरे काडटा थंय आनी ही वील बी अरेस्टेड. हांव मागतां की केपें पुलीस स्टेशना कडेन हांव मागतां मेल्सन कुलासो जो PI आसा ताजे कडेन हांव मागतां. बाब दामोदर जो आसा PSI ताजे कडेन हांव मागतां बोंद्रे कडेन की हे हाका म्हणटा ते पॉक्सो एक्ट लागता कित्याक ती मायनर आसा. दुसरें म्हणटा ते चिल्ड्रन्स एक्ट लागता आनी सगळे सेक्शन लावपा जाय. सेक्शुअली एक्सप्लॉयट केला म्हणून फिजिकली अब्यूज सेक्शुअली अब्यूज मॉलेस्टेशन रेप थ्रेट टू लायफ टॉर्चर मेंटल टॉर्चर सगळे एक्ट लागपा जाय. चिल्ड्रन्स एक्ट आनी तुजो पॉक्सो एक्ट. लास्ट सांगपा सोदता इतलेंच न्ही हाजेरूच करूं ना ते धाकले भयणीचे दिवंक केलां. सो पुलिसान म्हाका सांगलां PI बायन म्हाका सांगलां की हाजी पयलीं आमी कंप्लेन घेतली आनी मागीर इन्व्हेस्टिगेशन जातलें. तशेंच ते 14 वर्साची ताजी धाकली भयण आसा ताजे स्टेटमेंट रिकॉर्ड जातले. व्हडले भयणीचे देखून रेकॉर्ड जातले सगळे स्टेटमेंट आनी विथ एविडन्स ऑडियो देखून ह्या भुरग्या कडेन आसा. Like, subscribe and get notified.